म्हाका म्हणून आधार जाय. येता पळय कसो. लायटी पेटल्यो. दिसा धोळ्या भोगीचे सगळी नेली भाजी. व्हिडिओ काडलो आनी आतां रांदपाक गेला. हो न्हिदला आनी रांदपाक गेले जाल्यार ती हेची भाकरी करूंक जाय न्ही. तीळ घालून तीळ वयल्यान घालून जाल्यार त्या भाकरेक लागून तीळ ना जाले. येयले पाकीट घेतले. आमच्या सोसायटीच्या बँकेन ते बागायतदार आसा तो येयले. हांव आतां घरा कडल्यान परत आमोरीचे आनी पाकीट घेतले. पळया लायटी पेटल्यो. काळोख जालो काय ना पण येयले हांव. कितें करुया. फाल्यां तीळ तर जाय. तिळगूळ नेले. सगळी भाजी नेली. व्हिडिओ काडलो आनी तीळ आसलेले तेका येयला हे बुरशी येयला आनी हे जाला पिठो जाल्लो आसा थोड्या तिळ्यांचो. चल बाबा क्रॉस करुया. लायटी पेटल्यो. काळोख जालो. दिसा दोळे येवन गेले. आतां तिळाक लागून 4 दुकानां भोंवली. आमच्या गांवांत 2 आनी फुडें देवळा कडेन 2. खंयच ना. फाल्यां मेन न्ही तिळाचें करपाचें जाय न्ही सगळें कार्य म्हणून येयलें हांव. सोसायटीन आमच्या सोसायटीच्या हितून बागायतदार आसा आमचे हितून मेळ बाबा पाकीट 25 रुपया पाकीट. वयल्यान तीळ जाय. भाजयेन तीळ घालूंक जाय. भाकरीन तीळ घालूंक जाय. आतां पीठ बी मळ्ळें हांव भाकरीचें आनी हेवटेन चल्लें.